Bombay than Goya Avedana Chere sakle kurit muji pakana Unakona ye kachi Moja sangata kanga ube asat amche kuiche machi che Naulokik don kalakar Oh, don't stage artists. They come from Goa to perform in UK. They are semi-tawari sacha theatre aapla burgya sangata gantun baag gyo baag. Ani taani khoryani taaple baag aare aapla part ekdom boro udelo, itlo boro udelo ki lok soglo vakandlo danga. Amche sangata kasa babani se, dhatawa swadik talo, sogot lok icon zana ta ji kataran, zaita zana ni icon leli haan, ani su lok aag ekdom bori lagla. तसं तर आमचा दुसरा असा बाब मेथ्यू हरवज ताका कोण हो कोण असो ना थंय त्या थिएटरांनी लॉकडाऊन काम केलेलं आहा ताणे तर आमच्या सांगा ताका आम्ही आता दोन काय प्रश्न विचारता तांच्याला की हांगा तांका कसे कितें लागले न्ही आणि उपरांत पयलो तांका मीस गोंयकाराचेर म्हजो येवकार तुमकां मनीसात बाब मनीसात तुका इतको स्वादीक ताळो आसा तुमी कांतरां एकदम बरी तूं थिएटरांनी केन्ना सावन स्टार्ट जालो असो एक काळ आसलो तुमचें नांव कोणूच आयकून नाकलो तूं गांवान खंयचो हें पयलें हांव गांवान सांताक्रूज बिजेरा विलेज ओके तूं पयलो कसो पावलो थिएटरांनी पयलो म्हाजो पांय इतिहास म्हाजो पांय इतिहास जायते फावट म्हणणी आसा की फॅमिलीन कितें आसा पळय तें भुरग्यांक येता हय जेन्ना पांय इतिहास दीस जालो पांय इतिहास बरयतालो कांय घरान कांतरां रावपाक सोदता न्ही आमी भुरगेपणा सावन आयकतालीं जेन्ना भुरगेपणांत म्हाजी अशी सवय जावन गेली कांतरां आयकोपाची कांतरां आयकता तेन्ना हांव जायते फावट म्हणजे काजारांक वचून इंग्लिशीन कांतार करतालो आनी मागीर हांव कांतरां आल्फ्रेड रोजांनी आयकोपला आल्फ्रेड रोजाची कोंकणी ती कॅसेट व्हरप व्हरून हांव ती जोरसर वाजयतालो कॅसेट आनी तेन्ना कॅसेटी सवय म्हाजे कडेन पयशे मागलो पयशे मागले कामाक वचून मागीर म्हाका हांव मेदीन दितालो तेजी धाकटी पिकुली धाडप ती कांतरां शिकप आनी इस्कॉलान हांव म्हणप इस्कॉलान हांव प्रायज घेतालो तेजस कांतरां घेतलो पय सुरवात जाली आनी जेन्ना हांव विलेजीन कांतार करूंक येयलो तेन्ना म्हाका आमच्या शेजाऱ्यान डायरेक्टरान कांतार बरोवन दिलें आनी हांव आपलो कांतार म्हणलो आनी हें तें कांतार म्हटलें आनी जेन्ना कांतार म्हणलें म्हाका तो म्हाका लोकांनी बरो वांगडलो आनी दुसऱ्या वर्सा म्हाका पयलेंच कांतार बरोवन दिलें आनी तेन्ना हांवें पांयक म्हाजें सांगपाक म्हाका कांतार कांतार बरोवन तूं आपूण तर मेलो जाल्यार शिमे तरी सोदून येवचो पडटलो आपूण तुका आवटलायन दिता पांय कांतार करून मागीर म्हाका आवटलायन दाखयली कांतराची आनी तेन्ना आमी तीग भाव दोग भाव हांव आनी धाकलो भाव म्हाजो पावसान आमी दोगी कांतराची पयली अभिशेक बरी शिकले दोगले आनी तेन्ना ती आमी दोगी कांतरां कॉमेस केली दोगी म्हणटा म्हणटा लोकांनी हांव म्हाका मदत घेतलो मोठ्याक लागून भाव विकत गेलो तेन्ना हांव येतलो तुज्या आनी हांव आयज लोकांच्या मदें कांतरां म्हणटा आनी सोदमो तो म्हाजी म्हाका दिसता जेन्ना हांव कांतार केलें म्हणटकच लोक म्हाका मानून घेता मानून घेता म्हणूनच तुका म्हटलो तुजो तावो एकदम बरो स्वादीक कांतारांक गायता तूं आनी म्हाका तूं सांग तुजे युकेक एक्सपिरियन्स पयलेच फावटी सेकंड ट्रीप सो तुका युकेचे गोंयकार आनी ह्या गोंयच्या गोंयकार आनी गाल्फाच्या गोंयकारां मध्ये कितें अंतर लागला जायती अंतर आसा न्ही हय जायती अंतर युकेचे गोंयकार म्हाका दिसता ते युके हा खरे कोणाक लागून सगळे पावलेले जेन्ना आमी येयले म्हण तियात्रीस हांव कोता हो जावं हो की भायले लेगून आसता आमकां आनी आमकां पयशे पडत आसता आमी कोणाकय आसूंक शकता की आमगे स्टेज आर्टिस्ट सो आमी कोणाकय आसल्यार म्हणजे वचना पूण जो पळय आमकां थंयचो युके जावं गल्फान शो करता हो पळय मेळता तो आमच्या गोंयान लेगून तितलो मेळप सगळें तुका युकेन युकेन हांवें पयलो आयज आमचे गोवान फेस्टिवल इतलो लोक हांव फस्ट टायम पळयता तेका लास्ट टायम हांव 2006 येयलो तेन्ना हांव तेन्ना मेळप ना रिपोर्ट मेळ्ळें बरें रिपोर्टान तुका फाटल्या दिसांनी चुकले तुमी 7 तारखे आदी पावले जाल्यार तुमकां स्विंडलानूय मेळपाचें तर हे गोवा डे तुका आतां कितें दिसलां गोंयकारांचें कशें कितें हें गोवन फेस्टिवल जालें कशें कितें जालें म्हणजे तुमच्या कोणान त्या तुमकां स्टेजीची जायती सवय हें आसा स्टेज तुमकां कांयच ना जाल्या गूड पॉयंट म्हाज्यान एकूच म्हणप जाता जाल्यार फुडारांत गोवान फेस्टिवल म्हणून हें करता गोंयकारांचें म्हणटच
जे कोई प्रोग्राम कितें करता तो चडसो कोंकणीन करचो रायट. कोंकणीन करीत जाल्यार उदीक गोंयकार म्हाका दिसता एकाचो रनींग भाग घेतलो. ही सगळ्या प्रेरणा म्हणटा पळय ती आहाच. आमी जायते पण कोणें जर पोरणें कांतार केलें गोंयकारांनी आपले कोंकणी पालकाचेर जाल्यार म्हणटा हें पोरणें कांतार. पूण भेणाय कांतार करता ती खंयच्या तेंपाची ती आमी जाणांक कळयता चोले बरी ना. पूण म्हाका दिसता जे पळय कोंकणी कांतारांचेर लोक एन्जॉय जाता इंग्लीश कांतारांचेर. पूण म्हाजे एकूच रिक्वेस्ट जो आयचो फेस्टिवल जाला तो चडसो कोंकणी प्रोग्राम जालो. हांवें म्हणलां म्हाजी एक शोईंग आहा जेन्ना आल्फ्रेडूच गोंयान येयलो म्युझिकल शो ताज्या म्युझिकल शोन हांव नासता म्हाका एक भाग मेळिल्लो हांव सिनियर आर्टिस्टांच्या हातून हांवें कांतारां केलीं. आनी आल्फ्रेडूच सदां म्हणटालो म्हाका तुका कितें सवाद जाल्यार तूं आयकत रावता. आनी खरें तेज्या कांतारांनी हांव जायतें शिकलां. तो म्हाका जायतें शिकयता कांतार म्हणटा आसता. चडशें हांव खंय गेलो जाल्यार आल्फ्रेडूच आनी कांतारां कित्याकपण आसता येयलो आसा. हांव म्हाजी लेगून कांतारां म्हणून हांव फाटीं सोदता. पूण आल्फ्रेडूच व्हडल्या प्रोग्रामाक हांव चिंतून येयलो कांतार दुसरें करतलो म्हाजे वचो. पूण हिंगा पावतां म्हाका दिसलें आल्फ्रेडूजाचें कांतार करचें. आल्फ्रेडूजाचें हांवें कांतार केलें. इवन इन गोवा दोन पार्ट कॉम्पिटिशन जालां दोनी पार्ट हांवें ट्राय केलो. कित्याक कितें ताचो उगडास कळसुडा ताचो मोग खूब जायते जाण आमकां आसता. आतां कोणी आमी कोणी एक आर्टिस्ट लायक जालो आनी ताचें हें करीत आसता ते भाशेन सोगळे कांतार म्हटल्यार तुका कांतार म्हटल्यार म्हणून लोक घुरपा येतील. कित्याक लोक साहित्य रावतालो आनी सर कांतार म्हणटालो लॉरी कांतार म्हणटालो आनी सगळे खुशाल जाले ते. तर तुका आतां तुमी वेता आसतना कितें वत्ता हांगा सांग. हिंगासर सांग आमी वेता आसतना फक्त तुमचो आमच्यानी मोग घेवन असो उरचो तुमच्या कांतारांनी आमचो. कित्याक तुम्ही गोंयकार आम्ही गोंयकार सारके बारीक पळोवशे आमी मनीस स्टेज आर्टिस्ट कुशीन आमी मनीस. आनी तुमी ते तियात्र भाशेन सगळो तुमचो कॅसिटी हे जावपाक आमी तुमकां आतां तुमकां इतके जमता न्हू सारके जायते तुमी कांतारां म्हणटा कांतारां म्हणले आनी तुमी तुमची कॅसिटी घेयना जाल्यार ती कॅसिटी खंय चुकतली. आनी तियात्र पर्यंत दाखयलें आनी तियात्र हिंगा पावना जाल्यार तियात्र गोंयांत पळयली. म्हाका तियात्रांक लोक कसो पळयता तो फूल जाता. म्हाका आतां आयकता त्या हिसपान बाबशामी दावारीसान फस्ट टायम तियात्र दाखयलो. पयल्यो दोन कॅसिटी काडल्यो तेणें म्हाका म्हालांच्या आपणाक तियात्र करपाचें म्हणजे हांवें म्हणलें गोवे आहात कसो म्हणपाक. कित्याक सगळ्यांच्या आनिस्तांनी हो तियात्र आदार करून एकल्याच्यान कांयच करूंक जायना. सगळ्यांनी हेल्प करून तियात्र फुडें हाडलो. जेन्ना ताणें तियात्र काडलो तेन्ना म्हाका म्हणटालो तो तातूंत फोन येतालो आनी कितें आसा तेणें कांय बी नाही देहाचेर पाडलो हे फावट फुडें घेतलो फाटीं घेवचें न्हू जायती भिरांत आसता. दोगांच्या तोंडांतल्यान भायर सरोंक ना येतो बाबा तूं बरो जातलो तूं वायट जातलो ते कोड्यान दोगा कोड्यान देहा कोड्यान कोण म्हाका इतली गॅरंटी आसली तियात्र सक्सेसफूल जातलो. कित्याक तेजो प्लॉट बरो आसलो बरो तेजी कांतारांय बरयली तेणें ती तियात्र आनी कांतारां म्हणटा थोड्यांनी म्हणोंक ना पूण तेणें पळय कितें बरयलें न्हू तें लोक म्हाका दिसता एकदम हॅप्पी जालो. आनी आयज आमी म्हाका आयकता त्या पोरपणे रिकॉर्ड ब्रेक केलो तेणें अशें दिसता. हय कित्याक आमचे फॅमिली शो पयलो केलो पॅक. दुसरो शो आमी स्विडन केलो 410 लोक जालो आनी सांजचो सगळो पॅक आयकतालो 271 लोक जालोलो रिकॉर्ड. पूण आमी 410 आनी तशेंच सांजच्या दिसाक आमी पळय आयकता त्या हिसपान जायतो लोक शंबर एक भायर आसलो थंय पत्तन गेलो. तेजे बाब तूं गांवान खंयचो सांग सगळे तुमी लागचे लागचे तो सगळे एक यात्रांनी पार्थिंग तुजोर एकदम बरो आसा. हांव नको तुजे कांतारां भशेन हांवें सगळो तुजी कांतार आयकूंक ना. पूण पार्थी तुजे पळयल्यार तुजे एक्टींग एकदम बरी आसा. तुका कला बरी आसा. तूं तरेतरेचे रोल करताय बरें उडयताय हें हांव मानतां. तर म्हाका सांग तूं आतां हें खास तुवें पासून तुजे काडलेल्यो आसा सिडी तुका हांगा आतां येवन कशें कितें लागलें हें आतां गोवन फेस्टिवलाचें सांग म्हाका पयलीं. हांव युकेच्या शहरान तिसरे पाट पावला आनी गोवन फेस्टिवल हिंगा जाता तेन्ना म्हजे दुसरे पाट बरोय हांव हांगा गुवाहाटी घालो. म्हाका हो दीस म्हणल्यार एक उमेदीचो दीस. कित्याक जे गोंयकार एकामेकांक मेळो ना गोंयां ते हिंगा आमकां मेळटा. सो हिंगा यो म्हणचे म्हाका एक उमेद खंय पडटा. आमी तियात्र घेवन येवचे आनी म्हणल्यार तेणी 22 तारीख गुवाहाटी ह्या सराक म्हणटा सर गुवाहाटी कसो जाय सगळे गोंयकार आमकां मेळता म्हणून. आनी परत येयले म्हणटा एकामेकांक मेळ्ळे उपरांत
म्हाका दिसता आमी कितल्या वर्सांनीच मेवता, एक दोन वर्सांनी, थोडी 10 वर्सां, 15 वर्सांनी पासून जे मेळून आले लायक फेसबूक, जे फेसबुकार मदीं फ्रेंड्स शेणलेले आहात ते मेळटा, ते भाशेन आमचे गोंयकार आमकां आयच्या दिसता खोशी आता सांग, पळोवन दादोशी जालो एकमेक सॅटिस्फायड आहा. आनी म्हाका सांगा तर तुज्या तियात्रीस्ट जिवितांत तूं ह्या तियात्रांनी कसो पावलो? बरो म्हणल्यार हांव म्हज्या फॅमिलीन तियात्रीस्ट कोणूच ना, पळय पाय माय कोणूच फॅमिलीन कोणूच ना, आमच्या गांवान इतिहास जातालो, फ्री इतिहास जातालो आनी आमच्या लागीं जातालो तो, जेन्ना लागीं इतिहास जाता तेन्ना हांव किंवा ते तियात्राक वयतालो. एक दीस कितें जालें, आमी तियात्राक वयता म्हाजी बेश्टी उमेद वाडली, आनी त्या डायरेक्टरान म्हणलें अरे बाबा आमकां दी रे धाकटो रोल करपाक जाल्यार, तें आतां 1981 खप आसा तुमकां तुमी तुमकां उमेद आहा जाल्यार फुडलें आसा सांगता मरे तुका म्हणजे शुअर मरे. सो 1982 म्हाका तेणें आपल्या तियात्रांत धाडलो, घालता आसतना धाकटुल्या रोलाक घाल्लो, सारको धाकटो पूण तो रोल हांवें बरें हान मारून केलो आनी ताका तो रोल लायक जालो आनी लोकांनी तो मारून केलो. रोखडोच ताणें दुसऱ्या शोआक म्हाका बरो व्हडलो रोल दिलो, तो व्हडलो रोल दिलो तेन्ना हांव एकदम खुशाल जालो. जेन्ना तो व्हडलो रोल करता आसतना आमचे जायते गांवचे भाव भरलेले आहले आसा तेन्ना म्हणजे तूं सरोच एक बरो कलाकार खंय दिसता आपल्याक, तूं कोणय करता रोल दिले जाल्यार करता आनी तूं वच फुडें. सो ताका म्हणल्यार म्हाका दिसलें म्हाका रोल जाता कळ्ळें. सो हांवें म्हजो स्टॅप गेल्लो रोल करपाचो एक्टींग करपाचो आनी म्हजें मन एक्टिंगाचेर करतलें जाता तितलें इम्प्रूव करपाक, इयर बाय इयर बाय इयर हांवें जाय तें इम्प्रूव केलें. जेन्ना हांव 10 वर्सां 1981 पासून हांव साद्या डायरेक्टरान नासतालो, पूण आशा येतालो केन्ना तरी दुसऱ्या ग्रुपांनी पावतलो, केन्ना कोण व्हरतलो केन्ना, पूण तशी मना पावनालो पावनालो म्हूण तोच काडलो हांवें. एका म्हजो एक फ्रेंड तो मायकल आसा तेणें म्हाका पयलोच पासकॉल केलो आनी तेन्ना येला तेन्ना हांव एकदम खुशाल जावन म्हाका ती उमेद खंय भरली. हांव पयले स्पॉट प्रोफेशनल ग्रुपान पावलो, एक्चुली प्रोफेशनल ग्रूप आनी धाकटे ग्रूप कांय न्हू तेकूच न्हय, पूण कितें आतां मातशें ते सिनियर आर्टिस्ट आनी आमचे लोकल आर्टिस्ट पळय प्रोफेशनल तेंच एक्टींग सगळें तें बरो पळय तें, पूण आमचें एक म्हणप जालां प्रोफेशनल पळय म्हणटा न्हू तें पळय. सो तेन्ना सोडी हांव ह्या ग्रुपान नाचोंक पावलो आनी आयज पासून हांव नाचतां. व्हडलें एक वर्स हांवें गॅप गेलां, गॅप गेल्लें नाचो ना म्हूण चिंतलें तरी, पूण हांव जेन्ना नाचतासतना रावलां तेन्ना हांव यात्रा बसता, कित्याक हांव तो यात्रा केलो काय म्हजे रावलो शिस्ता त्यान म्हाका एक भेणें दिलां बालकांक नाचपाची उमेद आसा. तो उमेद आसा म्हाकाय जायतें पडटा तर कितें हांव यात्रा न्ही कामां करून आनी फादर फ्रेडी ताच्या म्हाकाय जाता तेजी पटून आनी हांव जाणो तें कितली हें भितर सावन कशी उरपा येता नाचोंक दिसता हें करून दिसता आनी तशेंच हांवेंय बारीक बारीक जावन आमचें तियात्र करून केलेलें आसा ना न्ही. तर तेच भाशेन ही उमेद आसता कितें हांव जाणा तूं सांगता तें सारकें आसा, तर तूं हे उमेदीर फुडें सरलो तर सारको हें सोलायन सोलाय म्हाज्या जिवितान हांव सगळे डायरेक्टर नाचला, पण डायरेक्टर नाचून आसता उरोंक ना, पूण सगळे डायरेक्टरा म्हणून बरें लागले काय नाचून येयला लागले काय भाजता आयज पासून आयज खूब वयर पावलो फुडें पावलो तुजें नांव बरें वयर वयर पावपाक हो म्हजो ऑडियन्स म्हणटा तो म्हजो एक सगळो मोगाचो ऑडियन्स. हांव वयर सरोंक जाय पूण हांव ताका लागून वयर सरोंक ना, पूण ताणें म्हाका वयर काडलो, हांवें वावर केला तेणी म्हजो वावर वयर काडला ताका लागून आयज हांव वयर सरला. सो म्हजो सलाम पयलो ऑडियन्साक की ताका हांव चड रिस्पेक्ट दिता. आनी तुज्या घराब्याचें कशें कितें ऑब्जेक्शन? म्हज्या घराब्याचें प्रोब्लेम कांयच ना, जेन्ना हांव तियात्रा जावं म्हजी बायल भुरगीं म्हाका सपोर्ट करता. म्हज्या हातान म्हाका सगळींच बरी म्हाका सपोर्ट म्हज्या बायलेचो. युकेशान आतां तुमी वेतल्यात हांगा ताणें आमचो मोग घेवन वेतले शुअर सर, म्हाका दिसता हो मोग सदांच काळ जावन उरचो सगळे एकामेकाच्या आनी हेच भाशेन तुमी येवन हांगा आमकां डिवीटमेंट घेवचो आनी हे भाशेन आमचें मन खुशाल दवरचें की हांगा तियात्र पळोवन म्हणजे भोव थोडे मेवता ते तुमी येवन हाडून आमकां दाखयता व्हडले उमेदीन आनी व्हडे खुशालकायन आमी गोंयकारांनी तुमकां मानून घेतल्या आनी तुमकां योगा घेवन तुमकां आमचो मोग दिला. होच आमचो मोग तुमी घेवन वेचो आनी होच मोग तुमी दुसऱ्या गोंयकाराकूय दिवचो चरून आमी दितले. तर हे जावन आसा आमचे दोन नावलौकीक कलाकार अनिशेत बाब आनी मॅथ्यू बाब जांच्या लागीं आमी आयची ल्हानशी मुलाखत वो एक ल्हानशी भेट केल्या आनी तांच्या लागीं काय थोडे भोव प्रश्न विचारल्या. आतां तुमच्या दोगांय लागीं हांव एक निमाणो प्रश्न विचारता एज स्टेज आर्टिस्ट तुमी तियात्रीस्ट
तर आमचे गोंय जे कोबर जावन गेला हाचे वयर तुमचे कितें आसा म्हणणे हे गोंय आमचे अशें पिड्ड्यार जाणा लूट मारी आनी मिनाचे दोंगर दोंगर फोडून कोबर सगळे कोबर गोंयकारांक आयज गोंयकार गोंयांत म्हणून आसा गोंयकार पोवतात हाचे वयर कितें गोंयकार सांगले पोवना पूण गोंयकार पोटाक लागून भायल्याचे सांगता होय हेच भाशेन भायलेय पोटाक लागून आमचे कसं सांगता होय सो आमी तो इंडियन आमचे पोटाक लावून आमी ते समजा ते तेंच्या पोटाक लावून पण आमी एक दीस सोडून आमचे हे वचून ना पूण हितून कुणी आमचो आमी सूत करपा फाटी उरल्या ह्या हे तो गोंयकार न्हय म्हजी वी सी डी काडलेली आनी तशी सी वगैरे ते वी सी डीन हीच दाखयलें जेन्ना आमी गोंयकार भायर वचून 15 वर्सां 20 वर्सां आमी हिंग असं रावता आनी आमच्या घरां आमच्या लोकार खूप पावल्या कशें आमकां नाटक जाता ते लोकांक तें हांवें म्हजे दोनी पिक्चरान दाखयलें पूण हांव नको हीं पिक्चरां पळोवन पळोवन तुमी सुदारल्या म्हाका हांव ना पूण हांव मागतां पोटाक लागून हुशोर एक काम करा गोंयची गिरेस्ताय गोंयचे जागे गोंयच्या पाटा गोंयचो मोग सोड मोग सोडून आनी कोंकणी भास सांबाया हय एक कोंकणी तूं कितें म्हणटा कितें म्हणटा तूं म्हणटा मिनाचे दोंगर आनी हें न्ही मानून घेता मनशाची आस म्हणटा ती केन्ना खबर मनशाक आस आसा आतां आमी काँग्रेसीचो सरकार काढून बीजेपीचो हाडटा बीजेपी तोच सरकार सारके मिनिस्ट्री म्हणजे पॉलिटिशियन म्हणजे एक दुकरांची गोंय बी दुकरांक दोण घालता पळय ते हितून पावलो म्हणटच तेच दोण तुका हांव स्वता म्हणटा खंयचोय सरकार येवं तेंच कित्याक हांवें मग गोवमेंट सर्वंट म्हाका खबर आसा कितें चलता ऑफिसांनी कितें चलता पळय हांव तर म्हाज्या फुड्यान येत जाल्यार हांव कोणाक काम आयज येवं फाल्यां तें गेलो पळय पूण जेन्ना जेन्ना हांव दुसऱ्या ऑफिसान गेलो तेन्ना म्हाका गोमता गोवमेंट ऑफिसांनी कितें चलता पयलीं करप्शन जालां नो दाव पूण एकल्याक लागून सगळ्यांक पोटां दाखयता कळ्ळें देखून हांव म्हणटा कितें खंयचोय सरकार येवं गोंयान तेंच करप्शन आसतलें मिनाचे दोंगर चालूच आसतले बंद केन्ना सुरवात रोमलेले आहा म्हाज्यान म्हणो येता एकूच गोंय चलोवन बरें चिंतालो फुगो डॉक्टर जगदीश सिकेरी तेज्या फुडल्यान पॉलिटिशियन काबार कित्याक डॉक्टर जगदीश सिकेरीक हांव दाखलो आसतना तुमचे भावतालो म्हजो पांय तेन्ना म्हाका भितर उडयलो पुलिसांनी रोमलेले सिकेर आनी पांय करून सोडून हाडलो दोतोर जेक शिकेर सारके जाणलें दोतोर जेक शिकेर जावन आसा आमी बापूय आमच्या गोंयकार पूण आयज पासून गोंयच्या सरकारा कडेन सांगूंक ना तुजो फुटलो घालूंक आनी जो कोण पळय गोंय आमचे महाराष्ट्रान व्हरूंक सोदतालो ताचो पणजे हे सारके तुजे हांव मानता हांव तुमकां चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी गोंयकाराक तुमी तुमची मुलाखत दिली म्हूण आनी हो आमचो मोग सदांच उरोनी आनी केन्ना मेळ येता तेन्ना मेळचे आमी मोग आसूं